खंय तरी देशभर हेचे लागून गोंयचें नांव खंय तरी मातशें आयज पिड्ड्यार जायत गेल्लें आसा आनी तो कॉन्सिलर आसा तुमी रिजायन बीन कर म्हणून तेजे कडेन मागतले. एक गजाल आसा, बापूय जो आसा त्या बापायक भुरग्यांचे संदर्भांतल्यान कितें जालां कितें आसतलें अनेक घरांनी आसा ते काही वेळा खबरी बी आसना, पण जेन्ना असल्यो खबरी जेन्ना कळटात तेन्ना लक्षात येता की हें जालें तें खूपच वायट जालां आनी अशें वायट घटना केन्ना घडच्यो न्ही. तांच्या आवय बापायच्या सद्या खंयच्या मनस्थितीन वता आसतले ताजोय विचार करूंक जाय किंवा त्याच बरोबर त्या प्रकरण जें आसा त्या प्रकरणान कोणूच म्हणजे कोणाचेच वायट जावचें न्ही आनी अशें अनेक गरीब कुटुंबाय जर समाज आसात तातूंत भितर आनी तांच्याय बीन फ्युचर आसा ते पिड्ड्यार जावचें न्ही हाजे खातीर आमी लक्ष दिवपाक जाय आनी म्हणून सरकार आनी पुलीस खातें योग्य. तुमकां दिसता रिजायन जावचो कसो तेणें आनी सांगलें महाराष्ट्रान अशी एक केस जाल्ली तेणें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. परत एकदां सांगलें न्ही राजकीय हातूंत भितर हांव कांयच हातूंत स्टेटमेंट करना, कारण ह्या वेळाचेर सगळो गांव किंवा सगळे त्या कुटुंबा जी खंय तरी कशी तरी चुकून हातूंत भितर इनवॉल्व जाल्ली आसा ती खंयचे परिस्थितीन कशी हें आसा मानसीक हातूंत वता तो दृश्टीकोन पळया न्ही. फक्त म्हाका खंय तरी एक स्टेटमेंट केलो किंवा आनी कितें तरी केला पब्लिसिटी मेळ्ळी की दामू नायकान अशें म्हळें अध्यक्षान अशें म्हळें अशें जावचें न्ही. कारण आयज आमकां समाजान भितर भुरग्यांक सुद्दां आमचे हे सगळे मोबायल कल्चर त्याच बरोबर आमी भुरग्यां कडेन कशें वागतात आनी भुरगीं कशीं ग्रोन अप जाता हांचे कडेन पळोवपाचो एक आतां नवो हें तयार जावचो पडटलो जेणे करून येणारी पिळयेक आमी कितें तरी दवरतात ताजो विचार करता. आतां काल खंय तरी ते कुडचड्यावयले जे स्थानीक लोक आसा ते CBIक दिल्ले म्हणून केस दिल्या म्हणून ते पोलीस स्टेशनार गेल्ले खंय तरी बेजार दिसतात. सो तेजे वयल्यान कितें सांगपाक सोदता? सरकारान ह्या हातूंत भितर पारदर्शकपणे जो निर्णय इमिजिएटली घेतिल्लो आसा पण इमिजिएटली घेतले जाल्यारूय बीन क्वेश्चन मार्क ना घेतलो जाल्यारूय बी क्वेश्चन मार्क हे दोनी कडेन आसता आनी काही गजाली अशें आसता केन्ना केन्ना सरकारी केन्ना सुमोटो केन्ना एक्शन घेता फास्ट घेवपाक जाय आनी म्हाका दिसता ह्या प्रकरणान भितर खूब व्हडलें हें जावन गोंयचें नांव त्याच बरोबर भुरग्यांचें कोणाचें नांव पिड्यार जावचें न्ही हाजोय बी लक्षांत घेवपाक. आनी दुसरो मॅटर म्हळ्यार मिराबागचो प्रोटेस्ट